वर्ष 1899 मुरगांव शारात एक दुयेंसाचे सावट पसरलेले. लोक दुयेंसा फुडें लाचार पडलेले आणि अशा ह्या काळख्या काळात आता किती ते देवच पळयतलो. भक्तांक वाट दाखोवपी ते फक्त एकमेव देव श्री दामोदर. दामोदरा माझ्या देवा, दामोदरा परमेश्वरा, तुझे चिंतन सदा हे ओंकारा. माझें नांव देवेन शिरोडकर. हांव ह्या व्हिडिओन सिंगींग म्हणटा ती हांवें केल्या. हो एक्चुली व्हिडिओ लास्ट इयर येवपाचो 2023 हांव रिलीज करूंक सोदतालो. हांव जेन्ना म्हाका हेजे लिरिक्स मेळ्ळे, कृतिका रावतान लिरिक्स बरयल्ले सांग्याचे तेणी म्हाका लिरिक्स धाडले आनी हांव तसोच ते लिरिक्स घेवन शिव नायका कडेन गेलो. शिव नायकान म्हाका एक विदीन अ मंथ म्हाका तेणी सगळें कंपोजिशन सेट करून दिलें. पूण तो गेल्या वर्सा काही कारणा खातीर जावंक पावलो ना, कारण आमकां फंड्साची गरज आसलेली आनी फंड्स आमकां रेज करपाक तर टायम मेळोंक ना तितलो. सो आमी उरलो म्हणटकूच ह्या वर्सा आतां हांवें चिंतलेलें करतलो पूण कसो करतलो हें खबर नासलें. पूण एका राती कडेन म्हाका दिसता 11:30 मिताचो फोन येयलो म्हाका की देवेन आपल्याक एक दामबाबाची स्टोरी दाखोवपा जाय म्हण लागलो. व्हिडिओ करपा जाय करया. आनी ताका सांगलें म्हाजे कडेन सॉंग रेडी आसा, जाय जाल्यार हांव फाल्यां येवन तुका दाखयता. ताका जेन्ना तें सॉंग दाखयलें ताका इतलें आवडलें, म्हटलें बरें दिसलें म्हण लागलो. हें करया म्हण लागलो फुडें. आपूण तुका सपोर्ट करता, आपूण आसा, आपलो डॅडी आसा म्हण लागलो. मेळोन म्हटल्यार करया म्हण लागलो सगळे व्हिडिओ. सो तसो करून आमी फुडें सरले. जेन्ना फुडें सरता हांवें रोहनाक कॉन्टेक्ट केलो तेन्ना आमकां कळोन येयलें की ह्या वर्सा ताका 125 वर्सां जाता. सो आमकां खंय तरी दिसलें बाबा देवाकूय हेंच जाय आसलें, आपले 125व्या वर्सा हो व्हिडिओ येवपा जाय आसलो म्हणून तो आमचे कडल्यान घडोवन घेता. इतलेंच न्हू की आनी सेकेंड थिंग म्हटल्यार आमकां तो आमी एक हें आसा, आमी नाल्ल सोदताले. तो त्या टायमार नाल्ल कसो आसलेलो, कितें आसलेलो, आमकां तो आमी खूब कडेन सोदलो. मीत भोंवलो वास्को, हांवेनूय खंय पयलो, नेहाल भोंवलो, आमकां तो मेळोंक ना नाल्ल. आनी आमी शुटाक वयता तेज्या एक दीस पयलीं म्हाका दिसता नेहालागेर तो माडाचो नाल्ल पडलो आनी तिणें काडून दवरलो. आनी सकाळीं नेहाल भायर सरता म्हटल्यार तो नाल्ल तिणें हाडून दिलो. बाय नाल्ल आपल्याक काल पडलेलो गावला म्हणून. तो जाय तसो नाल्ल आसलेलो. सो म्हाका दिसता देवानूच हें सगळें म्हणल्यार हळू सगळें आमचे कडल्यान घडोवन घेतलें आनी आयज हो व्हिडिओ रेडी जालो. हांव सगळ्यां कडेन मागता की फाल्यां 7 तारखेक हो व्हिडिओ सगळ्यांनी म्हाज्या चॅनलाचेर देवेन अनप्लग म्हणून यूट्यूब चॅनल आसा, ते यूट्यूब चॅनलाचेर हो पळोवचो, शेअर करचो जाता तितल्या लोकांक, आनी तुमचो कितें विचार आहा तो कमेंटान घालचो. धन्यवाद. सगळे स्टोरी भुरग्यांक दाखोवपाचे आसतले. आतां जे जनरेशन आसा तुमी जास्त युट्यूब विडियोज पळयता. सो युट्यूबाचेर येते म्हाजो एकटोच फ्रेंड आसलो देवेन, आनी सिंगर म्हणजे तेका हांव वाचून वळखतालो. सो हांवें कितें केलें, देवेनाक कॉल केल्लो आनी देवेनाक सांगलें म्हाजी आयडिया आसा असो एक दामोदराचें सॉंग काडपा जाय. सो देवेनाक म्हाका सांगलें की आपल्या कडेन एक सॉंग रेडी आसा, तुका येवन आपूण आयकयता, तूं मागीर सांग. तशेंच म्हाका देवेनान नेहाला बरोबर म्हाका एक तेजे फूल टीम आसा, प्लस जे आमचे एक्टर्स आसा तेंच्या बरोबर वर्क जाली. तितून नेहालान फूल स्टोरी म्हणजे आमकां बरोवन दिली आनी आमकां मेन स्टोरी सांगपी रोहन पांडेकर. कशें सप्तक चालू जाल्लें आनी कशें ते स्थापना जाली नाल्ल ते सगळें सांगपी तो आमकां. तशेंच हांव, देवेन, नेहाल, रोहन आनी आमी सगळे एक्टर्सांक घेवन आमी ते म्हणजे डिस्कस करून आमचे ते कंप्लीट केलें. आनी फाल्यां 7 तारखेक देवेनाच्या चॅनलाचेर ते रिलीज जाता. ते सगळ्यांनी अशें पळोवपाचें. नमस्कार, म्हजें नांव नेहाल च्यारी. पयलें म्हटल्यार खूब धन्यवाद करता हांव अमीत भोसले आनी देवेन शिरोडकाराक, कित्याक तेणें आमच्या प्रोडक्शन हावजाक एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली. हांव वास्कोचोच, ल्हानपणाच्यान वास्कोनूच जाला. आमी ल्हानपणाच्यान एक काणी आयकताली वास्को सप्तकाची. ती म्हणजे वास्को सप्तक कित्याक घडटा, कित्याक कसो घडलो. जेन्ना ही म्हाका देवेनान सांगलें की एक सॉंग आसा आनी मीत इज रेडी टू कोलॅबरेट, ते मिताची आयडिया अशी आसली की लोकांक कळची की स्टोरी कशी आसली. सो स्टार्टींग जेन्ना हांवें प्रोसेस स्टार्ट केलो, आय वॉज व्हेरी क्युरियस की कशें दाखोव, कित्याक ह्या वर्सा 125th इयर. सो म्हाका 125 वर्सां फाटीं वचपाक जाय आसलें. 125 वर्सां फाटीं वचप म्हणजे गोंय कशें आसलें,
वास्को शार कशें आसलें, वास्को शाराक वास्को सुद्दां म्हणनासले, वास्को शाराक मुरगांव म्हणटाले हें म्हाका कळ्ळें. मुरगांव शहर 4 भागांनी डिवायड आसलेलें. 4 भागांनी पयलो भाग प्रास दे मुरगांव, मागीर फ्रिकोरा मुरगांव आनी बायणा आनी कितें तें मांगूर एक, अशे 4 भाग आसले. 4 भागान वास्को प्रास दे मुरगांव आसलेलो तो वॉज व्हेरी बिल्ड आनी म्हणजे बरो स्ट्रक्चरर बरो आसलेलो. बाकीचे सगळो आसलो तो गांव आसलेलो. त्या गांवान कितें जालें की बिकॉज ऑफ द हार्बर ट्रेन स्टार्ट जाल्लेली, लोक येवपाक लागले, लोक सेटल जावपाक लागले. लोक सेटल जाले तशे प्रॉपर सॅनिटेशन नासलें. उदक दुयेंत जावपाक लागलें, उदका कडल्यान कॉलेरा स्प्रेड जावपाक लागलो. ह्या गांवांतले जे कन्सर्न आसलेले लोक ते वेरी हे जाले की कितें करपाचें, कित्याक त्या टायमार वास्को शारान एकूच डॉक्टर आसलेलो, डॉक्टर कायटू सोजा म्हणून. सो एक डॉक्टरांनी 1000 मरीज. त्या टायमाची अशी सिच्युएशन जाल्ली की सगळे हाती भार वयताले. सो लोकांनी ठरयलें की दामबाबाचो वचून आमी कौल घेवया म्हणून. सो हे रिसर्च करपाक म्हाका मेनली म्हटल्यार रोहन बांदेकरान खुबशी मदत केली. कळ्ळें न्हू, रेफरन्सीस सोदपाक, ओल्ड जामावली ते गेले कशे, रूट कितें आसतलो, मे बी जामावलीचे देवूळ तेन्ना कशें आसलेले, वास्को हांगा कशें जालें. स्टार्टींग इयर तुमी व्हिडिओ जर पळयतली जाल्यार तुमकां कळटलें की स्टार्टींग जो इयर आसलो फर्स्ट फक्त नालूच हाडलेलो. फुडल्या वर्सा जेन्ना परत तिथी प्रमाणे स्टार्ट जालो तेन्ना भजन जावपाक लागले, लोक येवपाक लागले. कौलाक अशी खुबशी इंटरप्रिटेशन आसा ह्या सॉंगाची. हांवें म्हाका जे मनान दिसता जे सारकें आसा तें इंटरप्रेट केलां ह्या सॉंगान. हांव मागता सगळ्या भाविकां कडेन की हे सॉंग जाता तितले लोकां कडेन पावचे. ही एक व्हडली गोश्ट कशी आमच्या वास्को शहराक, आमच्या वास्को शहराची एक पहचान कशी ही. सो हांव मागता लोकां कडेन की प्लीज आमचो व्हिडिओ शेअर करा जाता तितलो. देव बरें करूं. नमस्कार, हांव प्रवेश आमोणकर, ह्या म्युझिकल व्हिडिओचो एक एक्टर म्हणून भाग. कशें जालें की नेहाल च्यारी हो भुरगो पयलींच्यान वळख आसा तेजे कडेन. बरे बरे व्हिडिओज केल्या तेणी, बरी शॉर्ट्स फिल्मां डिरेक्ट केल्या. डिरेक्टर ऑफ फोटोग्राफी, तो एडिटींग स्वता करता. आनी जेन्ना ह्या कॉन्सेप्टा बद्दल तेणी म्हाका सांगलें की प्रवेश भाई तुमी मातशे एक्टर म्हणून जाय म्हणून. तर दामबाबाचेर हें सॉंग आसलेलें आनी ना म्हणूंक शकलो ना, कारण 125 वर्सां जाता श्री रामनाथ दामोदर भजनी सप्ताक. म्हणून हांवें रोखडेंच हय म्हटलें तेका. स्क्रिप्ट जी आसा ती तेणीच रचल्या, डिरेक्टूय तेणीच केल्या. प्लस फक्त तेजी रिक्वेस्ट आसलेली प्रवेश भाई मातशें कोण एक्टर मेळटा जाल्यार मातशें पळया तुमच्या हितून. हांवें तो हेल्प केलो. मागीर सर्टन काही लोकेशन्स तेणी जी केल्लेली, कित्याक ह्या वेळार ते 125 वर्सां पयलींचें गोंय किंवा वास्को शहर दिसपाक खूब मुश्कील आसलेलें. पण खूब परिश्रम करून नेहालान, देवेनान, मागीर रोहनान, मागीर मितान खंय खंय व्हरून ते लोकेशनां शूट केली. आमी एकदम गांवगिऱ्या वाठारांत सुद्दां पावल्या. शहरान सुद्दां अशी जागा सोदल्या जंय गांव दिसतलो कशी. वास्को शहरानूच एक शूट घेतलें आमी, पण तें वास्को शहर कशें दिसना आमच्या व्हिडिओन, कारण तो फिल्टर लायलेलो नेहालान. अशें करून हो व्हिडिओ तयार जालो. म्हाजे साथी एक्टर जे आसलेले, आतां म्हाज्या वांगडा महेश आसा, मागीर महेश गोवेकर आसा, शाईश आसा, भरत पाटील सारको सिनियर आर्टिस्ट आसा, संजय आसा. हे सगळे आर्टिस्ट मेळून आमी अशें म्हणूं येता की हें सॉंग टीम वर्कान तयार जाला. आनी तेचो चडांत चड श्रेय म्हाका दिसता गाण्या खातीर म्हण किंवा म्युझिका खातीर म्युझिशियन्स आनी सिंगराक वयतलोच, देवेनाक वयतलो, बाकीच्या म्युझिशियनांक वयतलोच. पण व्हिडिओ शूट जावपाक मॅक्झिमम क्रेडीट हांव नेहाल च्यारीक दिता. कारण कांय डिस्कशनां तेणी म्हाजे कडेन केल्लेली जेन्ना शूट जातालें किंवा एडिटींग कशें जावचें, आनी त्या प्रमाणे त्यांनी तें शूटूय केलें आनी एडिटूय केलें. त्या खातीर तेका चडांत चड वालर सगळ्या लोकां कडेन, गोंयभर, गोंयाच्या भायर सुद्दां जे दामोदर देवाचे भक्त आसा तांचे कडेन मागता की देवेन अनप्लग्ड ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर वचून ह्यो व्हिडिओ पळोवचो, तुमी लायक करचो आनी चडांत चड शेअर करचो. देव बरें करूं. देवेन अनप्लग्ड
ह्या व्हिडियोन एक्टींग करपाची संद गावली खरी, पूण एक सांगीन दिसता की जितली आमची टीम आशिल्ली पळय, एक अशें वॉट्सॅपाचेर एक मेसेज घातली गेली की एबाव 45 कलाकार जाय म्हण. दोज वर एबाव 45. तर एबाव 45 आमी ऑलरेडी 60 कडेन पावल्लो हांव कलाकार आसा. आनी एक्टींग करपाची ही संद सोडप न्हय ह्या खातीर दिसलें की दाम बाबाची 125 वर्साचे जे आयज आमी वर्स पळयतात, आमी 4थें जनरेशन आसतले जो सप्ताक तेन्नाच्यान स्टार्ट जालो. 18व्या शतकाच्या सुमारे अंताक हो शब्द सप्ताक स्टार्ट जालो. पूण तेन्नाची स्टोरी आनी आतांच्या स्टोरी कडेन आतांच्या भुरग्यांक ते जनरेशनान कशें कळपाक जाय तेन्ना एक्चुअली कितें घडलें हें जें देवेन शिरोडकर आनी मीत भोसले हांच्यांनी प्रोडक्शन हें करून ताका बरी डायरेक्शनाची साथ निहालाची लाभलेली आसा आनी इतर कलाकाराची. तेन्नाची घडणूक आमकां जेन्ना एक्टिंगेची संद जेन्ना वेगळ्या वेगळ्या लोकेशनाचेर व्हेली तेन्ना तेन्नाचो पयलींचो जाणट्याचो रोल, तो जाणटो तेन्ना कसो भोंवतालो आसूं, केन्ना कसो चलतालो, राना वाटेंतल्यान तेन्ना ते कशे जामावले गेले, हें जें दृश्य तुमच्या मुखार दवरलें गेलें आसा तो तेन्नाचो आभास तो आतां भुरग्यांक कळपाक जाय इतिहास की त्या दृश्टिकोनान हो व्हिडियो केल्लो आसा. आनी बरे परिश्रम सगळ्या कलाकारांनी घेतलेल्या, सगळे बॅकस्टेज सगळ्यांनी बरे एक्टींग केल्लेलें आसून तशेंच बाकीच्या सगळ्या साथींनी बरें योगदान दिल्लें आसा. म्हाका दिसता गोंयच्या सगळ्या भक्तांनी, दामोदराच्या भक्तांनी आनी भायल्या सुद्दां गोंया भायल्या सुद्दां भक्तांनी हो व्हिडियो पळोवचो आनी सगळ्यांक एक बरी तेंची थाप दिवची तेंच्या फाटीचेर, जेणे करून फुडें येणाऱ्या काळान सुद्दां हेच्या पेक्षा बरे व्हिडियो तांचे कडल्यान जातले आनी सगळ्या कलाकारांचें बरें योगदान आसा अशें म्हाका जालें दिसता. हो म्हाज्या खूब आपुलकीचो असो विशय. म्हाज्या कुटुंबाक ऑलमोस्ट 150 वर्सां जालीं वास्को शहरान रावता. म्हाजे जाणटे म्हाजे जे जाणटे आशिल्ले म्हणून वास्को शहर आनी ताचो इतिहास हो सगळ्यांक म्हाजो आवडीचो विशय. आनी त्या विशयान एक म्हत्वाचो एक जे म्हणटा आमी भाग तो दामोदर वास्को आयलो आनी तेजी स्थापना जाली आनी आज 125 वर्सां जालीं हो सप्ताह आमी करतात, दामोदर भजनी सप्ताह. आनी त्याच निमतान देवेन आनी मीत आनी नेहाल आनी बाकीचे सगळे कलाकारांनी मेळून दामोदरा म्हज्या देवा हो एक व्हिडिओ आनी पद काडला आनी त्या व्हिडिओन तेंच्यांनी हे आमचे जे जाणटे कशे जामावले गेले, ते जेन्ना गांवाचेर संकट आयलें तेन्ना ते एकठांय जाले आनी मागीर ते हो जो रोग आयिल्लो त्या निवारणा खातीर ते जामावले वचून तेंच्यांनी कौल घेतलो. ह्या कथेचें हांवें तांकां नरेशन केलें आनी मागीर तेंच्यांनी ते बरें अशें तेजी एक चित्रफीत तयार केली आनी ताका बॅकग्रावंडान बरें पद दिलें. हांव सगळ्या टिमीचें अभिनंदन करता आनी म्हाका ह्या व्हिडिओन तेंच्यांनी भाग घेवपाक, एक पात्र म्हणून भाग घेवपाक जी संदी दिली त्या खातीर तांकां देव बरें करूं म्हणटा. म्हजें नांव सेजल शेटे आनी हांवें ह्या ग्रुपा वांगडा आर्ट डिरेक्शन तशेंच असिस्टंट डिरेक्टर म्हणून काम केलां. म्हाका नेहालान कॉन्टेक्ट केलो की अशें दामोदरा म्हजे देवा म्हणून एक सॉंग येवपाचें आसा आनी तातूंत तुका काम करपाचें आसा. तर तेणें जेन्ना म्हाका स्टोरी सांगली, म्हाका आयडिया नासली, हांव पणजेचें, सो म्हाका सप्तकाची तितली क्लियर अशी स्टोरी खबर नासली. जेन्ना तेणें म्हाका स्टोरी सांगली की हेज्या फाटल्यान असो असो इतिहास आसा आनी त्या काळांतले तुका तो मेकअप हे सगळें पळोवचें पडटलें. तर ब्लॅक एंड व्हायट फिल्टर आसल्या कारणान मेकअपाचो तितलो चड हें नासलो, भार नासलो, तें मातशें टेंशन कमी जालें. बट कॉस्ट्यूम वायज जेन्ना चिंतपाचें जालें तेन्ना आमच्या कडेन काही फोटोज रेफरन्स आसले जे नेहालान सांठोवन दवरलेले केन्ना तरी यूज जातले म्हणून. तर तेतूंतल्यान थ्रू ते काही गुगल आनी विचारून रोहनान खूब हेल्प केली की इतिहास सांगपाक की बाबा अशें अशें आसतालें, अशें देवस्थान आसलें, हांगा अशे लोक रावताले. सो त्या अकॉर्डींग ती इन्फॉर्मेशन जशी कलेक्ट जाली त्या अकॉर्डींग हांवें डिझायन करपाक ट्राय केलो आनी होप तुमकां तो आवडटलो. हो व्हिडिओ फाल्यां म्हणजे 7 ऑगस्टाक रिलीज जाता देवेन अनप्लग्ड ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर. तर तुमी शुअर पळोवचो आनी शेअर करचो. तशेंच ह्या इतिहासा बद्दल ह्या सॉंगांतल्यान तुमकां कितें दिसता तें कमेंट करून लायक मारचो. Hold on.